Speaker sir, speaking on demand number 47, GMC. Speaker sir, first of all, I like to thanks the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, and our Honorable Minister for Health, Sri Vishwajit Rane, for continuously improvement in the health sector, especially at Goa Medical College, GMC. Speaker sir, आमी पळयता, जे हिसपान आयज आमचे जीएमसीन आयज आख्खे गोंयचे लोक तशेंच आमचे नेबरींग स्टेटाचे लोक जे आयज फ्रिक्वंटली गोवा जीएमसी विजीट करता आनी आयज जे इम्प्रुवमेंट आनी जी फेसिलिटीज आयज लोकांक थंय मेळपाक लागलेली आसा, तेज्या लागून म्हाका दिसता दिसान दीस लोकांची भर वाडलेली आसा. आनी तेजें खरें श्रेय म्हटल्यार आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आनी आमचे गोंयचे मुखेलमंत्रीक वयता. त्याच प्रमाणे हांव तांकां परत एकदां कॉंग्रेट्युलेट करपाक सोदता, कित्याक जे हिसपान आमचे गव्हर्मेंट जीएमसी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसून आख्ख्या देशा भितर नंबर वन जाल्लेलें आसा, first hospital who has started robotic knee replacement surgery जी रिसेंटली जाली, ती अशी खंयसरूच आमच्या देशान जावना. जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जी जाल्या ती म्हणटा ती फर्स्ट म्हणटा ती आमच्या जीएमसीन. त्याच प्रमाणे जे हिसपान आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान जे कॅन्सर सेंटराक with in association with Tata हॉस्पिटलाक लागून जी फेसिलिटी थंय स्टार्ट केल्ली आसता, म्हाका दिसता हेजो चडान चड फायदो आमच्या गोंयकारांक लागून जातलो, कित्याक आमी आयज पळयता जे हिसपान केसीस वाडपाक लागलेली आसा कॅन्सराची. स्पीकर सर, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, there are various technician at cardiology department such as stress test technician, cath lab technician, echo technician who are working on the contract basis for last 11 years. I request Honorable Minister to regularize their service. कित्याक हे जे लोक आसा, मिनिस्टर सर, जे आमचे जाले अरावंड 11 वर्सां जाले थंय काम करता आनी ते चड लोक ना ते, around it will be some nine people who are working over there. So हांव मागता, स्पिकर सर, हेजेर लक्ष घालून हांकां रेगुलरायज करचें, कित्याक फिगर चड ना, एक णव जाण आसा, तांकां मातशें तेंचे प्रायोरिटीचेर घेवचें म्हूण. स्पिकर सर, हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदता, आमच्या जीएमसीन सीपीएम म्हळ्यार कंटिन्युअस पॅसीव मोशन ही ओपीडी आसा, ओपीडी नंबर 18. आयज ते ओपीडीन आयजूच सकाळी म्हाजो एकटो फ्रेंड, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो बाब संजय कुडपकर, ताका एक गेल्या वर्स 6 म्हयने पयलीं एक्सिडंट जाल्लो आनी सिरियस एक्सिडंट जाल्लो आनी तो खुबशे, म्हाका दिसता, ऑलमोस्ट देड म्हयनो सुमार जीएमसीन उरलो आनी तो आतां रिकवर जावपाक लागलेलो आसा, बट पांयाक तेज्या फ्रॅक्चर जाल्या कारणान ताका तेंच्यांनी सीपीएम टेस्टाक लागून आपयलेलो. ते आमच्या मिनी मंत्र्याक खबर आसतलें कंटिन्युअस पॅसीव मोशन म्हणटा म्हणून. बट आयज थंय गेल्या उपरांत ताका कळ्ळें कितें, ती जी ओपीडी आसा, ओपीडी नंबर 18, ही नॉन फंक्शनेबल आसा. फॉर लास्ट 3 मंथ जाले तें मशीन थंय चलना. सो हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें हेजेर मातशें लक्ष घालून तें जाग्यार उडोवचें म्हणून. Speaker sir, speaking on one more important issue of GMC is parking. हांव जाणा आमचे मिनिस्टरान जे हिसपान थंयसर पार्किंगाची एरेंज, पयलीं आमी पळयताले जीएमसीन ते पार्किंगूच नासलें, एरेंजमेंटूच नासलें. आयज आमी पार्किंग दोन तीन कडेन आयज पार्किंग आमकां थंयसर एवेलेबल केल्ली आसा. बट तरी वचून म्हाका दिसता कितें, आयज आमची गाडयो वाडला, पेशंट चड वाडलेले आसा, लोकांचें येवप चड जाल्या कारणान आजुनूय थंयसर खंय तरी कमी पडटा आनी खुबशी गाडयो जे आसा ते रस्त्याचेर लागलेले आसा आनी खुबशी ट्राफीक जाम जाता. हांव मागता हेजेर मातशें लक्ष घालचें म्हणून. Speaker sir, speaking on a very important issue, कित्याक हो इम्पोर्टंट इशू हांव हेज्या लागून म्हणटा, कित्याक गेल्या फावटी हांवें हें आमच्या एसेंब्लीन मांडलेलें, कित्याक हें जें आसा तें आमचें रिजर्वेशन फॉर आमचे ओबीसी, एससी, एसटी लोकांक लागून, जे आमचे स्टुडंट्स आसा जे post graduation at GMC medical रिजर्वेशनाक लागून, हेंकां जे अजून पर्यंत थंयसर रिजर्वेशन मेळ्ळेलें ना. सो हो विशय जो आसा तो आमकां सगल्यांक खबर आसा, स्पिकर सर. आनी आमकां उगडास करपाक सोदता, स्पिकर सर, कित्याक आमचे देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन एक मिटींग घेतलेली on 29/7/2021 and Government of India approved reservation to MBBS and PG in all India quota. आनी हे जेन्ना रिजर्वेशन अनावन्स जालें, तेज्या उपरांत हेच लोकांनी केस घातलेली आमचे, तेंच्यांनी केस हायकोर्टान चलता तेन्ना एजीन एश्युअर्ड केल्लेले in High Court to dispose writ petition and committed PG reservation to OBC, ST and SC will be given in 2021 and 22. So हे जेन्ना इतलें आमकां सगळें सांगलें आसतना अजून पर्यंत आमकां थंयसर रिजर्वेशन जें आसा, जे आमचे GMC for medical स्टुडंट्साक पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक अजून पर्यंत मेळना, कित्याक थंयसर एसटीक लागून, काही कारणांक लागून थंयसर जे क्लिनिकल आनी नॉन क्लिनिकलचे इशूआक लागून म्हाका हे खंय तरी अडकोन उरलेले आसता. हो इशू सॉर्ट आवट जावंक शकता आनी मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक जे रोस्टर जो आसा तो roster should be followed by filling the post for the post graduate in medical courses at GMC as recommended by high power committed and accepted by the government. So roster म्हणून आसलो तो रोस्टराचो फक्त इतलोच इशू जालो कितें, सोशल वेलफेअर म्हणून कितें आमी डिसिजन घेवंक शकना आनी परत तेंच्यांनी ते परत धाडले आनी ती एक कमिटी फॉर्म केली आनी ते कमिटी फॉर्म केल्या आसतना तेज्या लागून हें सगळें पेंडींग उरलां. हांव मागता हेजेर लक्ष घालून आमच्या मंत्र्यान हे बेगीनच्या बेगीन सोडोवचें आनी हे रोस्टर आसा जो फॉलो केलो जाल्यार म्हाका दिसता हो इशू सॉर्ट आवट जातलो आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा आमचे ओबीसी, एसटी आनी एससी लोकांक मेळटलो. Speaker sir, speaking on demand number 48, I am very thankful to our honourable Chief Minister, तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे, कित्याक आयज जे मच निडेड एक आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाय आसलें आमच्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन, 20 bedded primary health centre. तेज्या लागून जी आमी डिमांड घातलेलो आनी म्हाका दिसता तेज्या लागून हांव खरोच आमच्या आख्ख्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या तर्फे एक धन्यवाद म्हणटा आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचे, कित्याक ऑलमोस्ट प्रोसेस कंप्लीट जाल्लेलो आसा. हे बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करपाक लागून आमी फावंडेशन घालुया आनी म्हाका दिसता ही थोडीशी फॉर्मेलिटी जी उरलेली आसा तेजेर मातशें लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन ही फायल मूव जावन आमी म्हाका दिसता फुडलो प्रोसेस आसा तो करून घेवचो. तेज्या लागून परत एकदां हांव आमचे मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक हे आमचो एक मच निडेड डिमांड जो मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीज आसलेलो तो खंय तरी एक आमचें स्वप्न पूर्ण जावन रियलिटीन जावपाचो आसा. Speaker sir, on speaking about the cardiac care ambulance for Mormugao, which the Honorable Minister has assured to provide during his visit in Mormugao constituency. हांव मुर्मो आमच्या मंत्र्याक मातसो उगडास करपाक दिवपाक सोदता, जेन्ना सर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयलेलो मुर्मोगोवा, जेन्ना आमचें प्रशासन तुमच्या दारी ह्या प्रोग्रामाक, तेन्ना खुबश्या लोकांनी आमचे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलेलो की आमकां एक कार्डियक केअर एम्बुलन्स दिवची म्हणून आनी आमच्या मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लेलें कितें आपूण बेगीनच्या बेगीन दितलो म्हणून. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून आमकां एक ambulance, cardiac care ambulance provide करची, म्हणजे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक नाजाल्यार एक तालुकाक तरी प्रोवायड करची, जाचो फायदो आमी चारूय कॉन्स्टिट्युन्सी घेवंक शकतले. स्पीकर सर, मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता, आमचें जें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा चिकालीम, हे चिकालीम हॉस्पिटला कडेन आमचे कडेन एकूच एम्बुलन्स आसा, 108. आनी ही एम्बुलन्स जी आसा ती सगळे लोकांकूय कोणेन कॉल केलो जाल्यार थंय वयचें पडटा आनी समज जर एक पेशंटाक ट्रान्सफर करचो पडटा जीएमसीन या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाल्यार तीच एम्बुलन्स यूज जाता. जेन्ना थंय पेशंट आसता, ताका जर एमर्जन्सी आसता वयपाक जाल्यार ताका थंयसर एम्बुलन्स नासता. अशे कितलेशे दिसाक आमकां कॉल येता, सर एम्बुलन्स ना म्हणून, कितें तरी आपल्याक अर्जंटली आपल्या बापायक शिफ्ट करूंक जाय. सो कितें ना जाल्यार कितें आमी करून आमी करता. सो हे जर सॉल्व करतलो जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक कितें बेगीनच्या बेगीन आमकां आनी एक जर एम्बुलन्स थंय मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता हो इशू आमचो खंय तरी सॉर्ट आवट जावपाक पावतलो. स्पीकर सर, मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता कितें आमच्या गोंयांत खरेंच एक गरज आसा आनी म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर हेजी दखल घेवन हे स्टार्ट करतलो अशें म्हाका विश्वास आसा. कित्याक there is a need to set up rehabilitation centre in Goa for the alcohol addict, कित्याक ही खुबशी गोश्टी वाडत रावलेली आसा. जे सोरो पिवन लोकांक जी संवय जाल्लेली आसा, अल्कोहोलीक एडिक्ट्स आसा, हेंकां भायर काडपाक लागून आमचे कडेन रिहेबिलिटेशन सेंटर ना. सो गोवोरमेंटान हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाक, कित्याक केसीस खूब वाडला. पयरूच हांव डॉक्टरा कडेन बसलेलो, एका डॉक्टरा कडेन, डॉक्टर सांगतालो म्हाका की अशी केसीस खूब वाडलेली आसा, हे खंय तरी तुमच्या गोवोरमेंटाक सांगून एक रिहेबिलिटेशन सेंटर स्टार्ट कर. हांवें म्हाजे फ्रेंड पळयलेले आसा, जे म्हाजे क्लोज फ्रेंड, कॉलेजीन बरोबर आसलेले, वांगडा शिकताले, बट काही कारणाक लागून ते इतले एडिक्ट जाले अल्कोहोल, आयज ते आमच्या बरोबर ना, आयज ते मरोन गेल्लेले आसा. खूब दूख लागता. सो आमी लोकांक जर हेल्प करूंक शकतले जाल्यार एक आमकां खंय तरी ब्लेसींग मेळटलें लोकांचें, एक आमकां रिहेबिलिटेशन सेंटर हे अल्कोहोल एडिकाक लागून स्टार्ट करपाक मेळटा जाल्यार. स्पीकर सर, चड टायम घेनासतना last, speaking on demand number 49, हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करपाक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक to regularise the service of 26 number of patient care attendant who are on contract basis for last 10 year. 10 वर्सां जालीं हे भुरगे थंय काम करता पेशंट केअर अटेंडन्स म्हणून आनी तेंचे टोटल 26 लोक आसा. ते तांकां खंय तरी तांकां, कित्याक तांकां पीएफ मेळना, ईएसटी मेळना, डिडक्शन फ्रॉम the salary कांय मेळना आनी एवरी इयर तेंचो तो रिन्यू जायत आसता, 12 म्हयन्यांक लागून रिन्यू जाता. सो खंय तरी हे भुरग्यांक जे इतलीं वर्सां थंय काम केलां तेंच्यांनी, जालीं 10 वर्सां आनी खरेंच बरें काम करता लोकांचें. कित्याक ते एटेंडंटाचें काम करता, लोकांच्या मदीं, पेशंटाच्या मदीं आसता. जर हेंकां जर आमी खंय तरी रेगुलायज करपाक रावला, तेंचे खंय तरी ब्लेसींग आमकां सगळ्या गोवोरमेंटाक मेळटलो, आमच्या मंत्र्याक मेळटलो, आमकांय खंय तरी हेंचे वाह वाह मेळटले. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून.